सोशल वर्कर आयज ह्या पत्रकार परिषदेक तुम्ही सगळे जाण येयल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांच्या मनापासून देव बरें करूं म्हणटा आनी आयचो हो जो एकदम गरजेचो असो विशय मांडटा। आमी सगळे जाण जाणा खूब दीस जाले, खूब दीस म्हणजे खूपच दीस जाले पर्वरी खापरेश्वर देवस्थानाची परिस्थिती आयज डेव्हलपमेंटाच्या नावार कितें घडलेली आसा ती। आमी कोर्टान वयतात, आमी प्रोटेस्ट करतात, आमी खूबशे प्रयत्न करतात आमचे दैवत्य वाटोवपाक। आज म्हाका म्हणून दिसतलें आमी आयकलां आमच्या इतिहासान हिस्ट्रीन ब्रिटिशांनी खंय आमची देवळां मोडलीं, पोर्तुगेजांनी खंय आमची देवळां मोडलीं आनी मागीर खंय अशें आयकूंक आयलें मुघलांनी आमची देवळां मोडलीं। आयज हांव समस्त हिंदू तशेंच सगळ्या गोंयकारांक प्रश्न करूंक सोदतां ह्या तुमच्या माध्यमातून, खापरेश्वराचें देवूळ मोडटा कोण? खापरेश्वराचें देवूळ मोडटा कोण हो म्हाजो प्रश्न आसा आयज तुमकां सगळ्यांक। आनी हांव मागता देवा कडेन कोर्टान जो निर्णय दिला हांव तेज्या विरुद्ध वचना, जे बी डेव्हलपमेंट आसा हांव तेज्या विरुद्ध बी वचना, पण हांव म्हाज्या हिंदुत्वाच्या विरुद्ध केन्नाच वयचो ना। हेज्या खातीर हांवें ठरयलेलें आसा फाल्यांच्यान सबंद दीस हांव खापरेश्वर देवळा कडेन बसतलो। आयच्यान म्हाजी सगळीं कामां बंद करून बीइंग अ कॉर्पोरेट लेवल म्हजें काम व्हडलें आसा तें सगळें सोडून म्हाका म्हाजो धर्म व्हडलो, म्हाका म्हाजो देव व्हडलो। हांव गोंयाकारा खातीर न्हू, हांव म्हाज्या धर्मा खातीर, म्हाज्या देवा खातीर सगळीं काम करून बंद करून थंय बसपाक तयार आसा। आनी आयज तुमच्या माध्यमातून हांव मागतां जितके पॉलिटिकल पार्टीज आसतले ते फाल्यां खंयचेय पार्टी आसूं, गोवा फॉरवर्ड, आरजी, काँग्रेस, बीजेपी, टीएमसी अथवा एमजी, ज्यो पार्ट्यो आसा, जे इंडिविज्युअल आसा, सगळे लोक म्हाज्या बरोबर जर थंय म्हाका सपोर्ट करपाक आयले तर म्हाका दिसता आमी माणुसकीच्या दृश्टीन सरकारा कडेन ही गोश्ट पावोवंक शकता आनी हेजी तत्वां आनी हेजे इम्पॉर्टन्स आमच्या देवाचें कितें हें आमी माणुसकीच्या दृश्टीन सांगूंक शकता, कायद्याच्या दृश्टीन न्हू। म्हणून हो म्हाजो ठराव आसा। हांवें सांगलें हांव बसतलो थंयसर, कारण जो पर्यंत आमची संख्या वाडची ना पळय तो पर्यंत फुडलें कांयच जावचें ना। हांव स्वता बसतां। हांवें आग्रह केला लोकांनी येवन म्हाका सपोर्ट करचो म्हणून, कारण देव म्हाजो एकट्याचो न्ही, देव सबस्त आमच्या देशांत जितके हिंदू आहा तितक्यांचोय। आयज आमी पळयतात हिंदुत्व हिंदुत्व करून खुबशे नारे लागले। आयज जर हिंदुत्वाचे नारे लागता तर त्या हिंदूचे देवाचे देवूळ कित्याक मोडटा? बारीकशे एग्जाम्पल दिता, तुमी बेळगांव वयतात पिळणवारीच्यान फुडें जो हायवे जाला पळय थंयसर एक हनुमानाचें देवूळ आसा। मुद्दम म्हाज्या खातीर वचोन पळयात, थंयसरल्या लोकांनी ते देवूळ मोडपाक दिलें ना। आयज सुद्दां ते देवूळ ते हायवेचेर आसा तश्याक तशें वचोन पळोवचें आनी आमच्या सरकारान सुद्दां एकदां ते वचोन पळोवचें, ते लोकांचे एग्जाम्पल घेवचें आनी आमच्या गोंयच्या लोकांनी त्या लोकांची एग्जाम्पल आपल्या भितर घेवन हें देवूळ वाचोवपाचो प्रयत्न करचो। पण कितें आहा, तूं कंपालार जर वचोन पळयत न्हू रिलोकेशनान झाडां जातली काय ना, इट इज अ नॅशनल ट्री। वड हो सादें झाड न्ही, राष्ट्रीय झाड हें। आमी राष्ट्रीय पक्षी मोर, राष्ट्रीय जनवर टायगर तेका मारीत जाल्यार तुमी सजा दिता मरे। तेका मारीत जाल्यार ऑफेन्स रजिस्टर जाता, तर नॅशनल ट्रीक मारीत जाल्यार कित्याक ऑफेन्स रजिस्टर जावपाक जायना? कायद्यान जर उलयता जाल्यार हो म्हाजो प्रश्न आसा आयज। इफ बनियन ट्री इज अ नॅशनल ट्री, टायगर इज अ नॅशनल एनिमल, तेका मारीत जाल्यार इट इज अ पनिशेबल ऑफेन्स, तर नॅशनल ट्रीक मारीत जाल्यार कित्याक पनिशेबल ऑफेन्स जायना हो म्हाका सरकारान सांगपाची गरज आसा आयज। ज्या पद्धतीन सध्या मुवमेंट चालू आसा ती खापरेश्वर देवस्थान, जेन्ना नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी कडेन सगळे केले ते म्हणाले की आता थंय लेट जाल्लो आसा, तुम्ही जी अरेंजमेंट आसा तुमच्या पयलीं ते आमकां डिमांड केले तर हेच्यार कितें तरी सोल्युशन मेळटलें। म्हाजे देवाक वाचोवपाक म्हाका लेट आनी उशिराची गरज पडना, हेका लेट जालोलो ना। लोक खूब पयलींच्यान हेजेर आवाज काडीत आसा। आतां ते ऑथॉरिटीक लेट आयकोंक येयलें तेका हांव कांय करूंक शकना। तांकां लेट आयकोंक कदाचित बरें जालें आसतलें, आय डोंट नो। एक्चुअली जे गोंयाच्या निसांतान जाला पळय हें सबंद जाग्याचेर जालेलें आसा। आयज तुमी पळयात रानांनी वचोन हेंच्यांनी इको फ्रेंडली खंय कॉटेजीस घालूंक सोदता। तुमच्या हातीन खाती दिल्या कित्याक?
ह्या वनाची ह्या लोकांची किंवा गोंयकारांचे बरें करपाक तुमी करता कोणाचे बरें? आयज हो बी एक प्रश्न निर्माण जाता. देवाक जे लोक वळखना ते मनशांक वळखताले काय? हो बी एक प्रश्न आयज निर्माण जाल्लो आसा. आणि एक विषय आमदार जेन्ना तुम्ही कांपिस्टोर देवस्थानाचे उलयतात त्या दिसांनी कॉपेलूय थिंगा एक आशिल्ले पडल्यान ते कॉपेलाचे हें केलें. आयज आयज कॉपेल मच्छीद देवूळ हे पळयनासतना एक देव एक देश अशें आमी पळोवपाक जाय. आयज पर्यंत अशें कोण उलयना. हेज्या खातीर म्हाका खूब वायट दिसता जेन्ना बी कोण जो इशू घेवन येता पळय तेन्ना वेगवेगळे नजरेन घेवन. आयज खऱ्यांनीच बरो प्रश्न आसा. आयज सगळींच कॉपेलां, सगळ्यो चर्ची, सगळ्यो मस्जिदी आनी सगळीं देवळां वाजोवपाची गरज आसा. एकूच धर्म आसपाक जाय आमच्या गोंयांत, माणुसकीचो, ह्युमॅनिटीचो. धर्म हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन न्हू तर मनीसपणाचो जे दिसा धर्म जातलो गोंयांत किंवा गोंयचे लोक हो धर्म मानपाक सुरू करतले ते दिसा हें डिस्ट्रक्शन बंद जातलें. हें म्हाज्या कडल्यान आयकून घेवचें तुमी. शैलेश बाब, तुम्ही एक लॉयर बाय प्रोफेशन, तुम्ही एक कोर्टान बी बसच्या पेक्षा तुम्ही सुप्रीम कोर्टान कितें केलें? आमी खुबश्यो चॅलेंजी पळयलेल्यो आसा, तेजी रिजल्टां पळयलेलीं आसा, जायना काय. आयज हेंच्यांनी आमच्या मुखार प्रोटेस्टा शिवाय दुसरो कसलोच उपाय दवरलेलो ना. हांव एकटोच ना, बरे बरे एडवोकेट्स आसा हितून, तांकांय तुमी प्रश्न करात. दे वील ऑल्सो आन्सर द सेम थिंग. आयज जे डिसिजन जाता पळय हें डिसिजन कसलें जाता तें कळना. हांवें आयज बारीकशें तुका विचारलें, जर टायगराक मारीत जाल्यार म्हणटा आमी पनिशेबल ऑफेन्स बिकॉज टायगर इज अ नॅशनल एनिमल. एग्री करता सगळे? बनियन ट्री इज अ नॅशनल ट्री मरे, ताका मारीत जाल्यार कित्याक पनिशमेंट नाका? आयज म्हाजो हो प्रश्न आसा. बनियन ट्री सुद्दां जर हात लायता जाल्यार इट इज अ नॅशनल ट्री, सगळ्यांक पनिशमेंट हेचे गावपाक जाय. सरकार दितलो काय ना हें म्हाका खबर ना, पूण हो कायदो आमी आमच्या मनान धरून थंय बसपाक सोदता. म्हाका जेंकां सपोर्ट करपाचें आहा ते म्हाज्या सपोर्टान येवंक शकता. या सपोर्टा खातीर तुमचे कोणाशी उलोवप जाले, जे ऑर्गनायझेशनां NGO तेंच्याशी तुमी कितें पळय थोडे लोक देवां कडेन उलयता, हांव म्हाज्या स्वता कडेन उलयलो तेन्ना देवान म्हाका सांगलें तुका जर दिसता आपले कितें तरी बरें करचें तेन्ना तूं मना पासून यो. म्हणून आयज हांव मना पासून उलयलां, कायद्यान उलोवंक ना किंवा आनी खंयच्या दृश्टीन उलोवंक ना. हांव मना पासून उलयतां. कित्याक? म्हाजो देव म्हाका व्हडलो, म्हाका खबर ना बाकीच्या लोकांचें. म्हणून हांव बसतलो वचोन. जेंकां बी देव जेंचो व्हडलो आसा किंवा जे देवान विश्वास करता ते लोक डेफिनेटली येवन म्हाका सपोर्ट करतले. हांव स्टार्ट करतां. जितके दीस देवाक बसोवपाचो आसा देव बसयतलो. हें सगळें हांव देवार सोडटां, देव खापरेश्वराचेर सोडटां. आनी हिंदुत्वान मानपी RSS तेज्या उपरांत खुबशे लोक आसा अजून हिंदुत्वादी, सगळ्यांक आपयता हांव. देव म्हाजो एकट्याचो न्हू, देव तुमच्या सगळ्यांचो. आयज देशभरान आयज अशें आयकोंक येता हिंदू हिंदू हिंदू. अरे फाल्यां आमची देवळांच ना जाल्यार आमी कसले हिंदू? आमची देवळां आमीच मोडटात तर थुकपाचे लायकीचे बी आमी हिंदू न्हू, जर आमी आमची देवळां मोडपाक दिली तर. थँक्यू.